घरां व्हड जाल्यान, कुटुंबां ल्हान जाल्यान, सवलत्यो चडल्यात, वेळ उणो जाला, डिग्र्यो चडल्यात, मुळावें राजां उणें जालां, माहेत चडल्या, जाणवाय उणी जाल्या, बुदवंत मनीस चडल्यात, समस्येय चडल्यात, वखदां चडल्यान, पिडाय चडल्या. आमी संद्राक वचून फाटीं आयल्या, पूण मारोग उतरून शेजारच्या घरा वचूंक आमकां वेळ ना. कंप्युटर, मोबायल चडल्यान, उलोवचें उणें जालां. फास्ट फूड चडलां, जिरवण उणी जाल्या. मनीस लांब जाला, व्यक्तित्व मोटवें जालां. आदाय खूब चडला, संबंद खूब देंवला. मान, गौरव, हुद्दो चडल्या, सेवा बिलकुल देंवल्या. फटकिरे चडल्यात, सत लिपोवनूच उरलां. जनलांचेर श्रंगार चडलां, रुमांत मेळेंच उरलां. मोनजातींक आनी वस्तूंक वेंगतात, मनशाक पांयान चिल्लितात. आत्मीक म्हणलें नपय जालां, लौकीक मात्र उरलां. कला उणी जाल्यान, मोरनां चडल्यान, तरणाटे पुरा भायर गेल्यात, प्रायवन मात घरा उरल्यात. हें फेस्त आमकां ह्या पंथ आव्हानाचेर गमन दिवंक उलो दिता.